बागीबोन पावलून तिमोथाक बरयलोले पयले चिटीची सुरवात आमच्या सोडवणाऱ्या देवाच्या आनी आमचो बरवसो जावन आसलोल्या जेजू क्रिस्ताच्या हुकुमान त्याच क्रिस्ता जेजूचो दोन दूत जावन हांव पावलू बावार्ता वरवीं म्हजो खरो पूत जाल्ल्या तिमोथाक ही चीट बरयता. देवा बापा आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ता कडची कृपा, काकलूत आनी शांती तुका मेळूं. आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताक हांव आर्गां दितां, कित्याक ताणें म्हाका धीर बळ दिलें आनी म्हाका खात्रेचो म्हूण धरून आपले सेवेक नेमून काडलो. जेजूची हांवें आदीं निंदा केल्ली, ताका दुमाळो दिल्लो आनी ताका अपमान केल्ले. अशें आसतना देवाची काकलूत हांवें जोडली, कित्याक म्हाका भावार्थ नासलो तेन्ना हांवें नकळो हांव तशें केलें. आनी जेजू क्रिस्ता सोवें आमच्या सोम्याची कृपा म्हजेर उफाळून आयली, भावार्थाची आनी मोगाची भरती. देवाचे उठोवणे, देवाचे वूड उपकार. आयकल्ल्या देवाचे उतराक आमचो जबाब जावन दी. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हणया, सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. म्हाका राखून घे देवा, हांव तुका शेरोणा येता. सर्वेस्पराक तुमी सांगतात, सायबा तूंच म्हजी दोन ग्रेस्काय. सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूंच म्हजें पात्र, म्हजें दारजोणें तुजेच आदीं राखून दवरलाय. जबाब: सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. सर्वेस्पूर म्हाका बूद दिता, देखून हांव ताका दिनवासतां. रातचे पर्यान म्हजें काळीज म्हाका शिकयता, बूद दिता. हांव सर्वेस्पराक सदांच म्हजे दोळे मुखार दवरतां. तो म्हज्या उजव्याक आसा म्हणटोच हांव कदींच हालचो ना. जबाब: सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. तूं म्हाका जिविताची वाट दाखयतलोय, तुजे मुखार म्हाका मेळटली आनंदाची भरती, आनी तुज्या उजव्याक सासणाचें सूख. जबाब: सर्वेस्परा तूंच म्हजें दायज. उद्गार. सर्वेस्पराक जोय जोय. सोम्या तुजे उतर सोत. सोता वरवीं आमकां संस्कार लोली कोर. सर्वेस्पराक जोय. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. जेजून आपल्या शिसांक एक वपाल सांगली. एका कुड्डाच्यान दुसऱ्या कुड्ड्याक वाट दाखोवंक जाता. दोगूय खोंडांत पडचे नात. शीश आपले गुरू परोस व्हरतनूय. शिकून पूर्ण जालोलो शीश तो की आपल्या गुरू सारको उतरतलो. तुज्या भावाच्या दोळ्यांत आसा तें किसूर तूं कित्याक पळयताय, आनी तुज्या दोळ्यांत आसा ती पाटी तुका दिश्टी पडना. आनी तुज्या दोळ्यांतली पाटी तुका दिसना जाल्यार तुज्या भावाक तुज्यान कशें म्हणूं येत. आरे बावा, धांव तुज्या दोळ्यांतलें किसोर म्हाका काडून दी. दोंग्या, तुज्या दोळ्यांतली पाटी पयली काड, आनी मागीर तुज्या भावाचे दोळ्यांतलें किसोर काडूंक तुका निवळ दिश्टी पडटलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमानये. वाकानी तुका क्रिस्ता. मुखेल वड. आनी म्हज्या सोम्याची दोळाय म्हजेर उफलावन आयली. नियाळाक आदार. बागीवन पावलू एक सिपाही आसलो आनी क्रिस्तांवाक पिडापीड दितालो. पुजेतना ताणें जेजूक ओळखून घेतलो तेन्ना ताणें आपलें जिवीत बदल्लें.
आनी जेजूचो अखोंड आनी नीज पाटलादार जालो. जेजूक भिये नासतना आनी लॉजे नासतना तरेकवार समुदायांक परगोटूंक लागलो आनी जेजूची शिकवण उक्तेपणान शिकोवंक लागलो. तोच बागेवन पावलो आपले चिटींत आमकां सांगता, देवाची सेवा केल्यार ताचेर सोम्याची दोळाय उफलावन देंवता म्हूण. ताणें आपलें जिवीत जेजूक भेटयलें आनी ताचेर दोळाय देंवली. तशेंच आयचे शुभ वर्तमानांत जेजू आमकां शिडकायता, आपल्या दोळ्यांत पाटी आसतना दुसऱ्यांच्या दोळ्यांतली किस्कूट तुका कशें दिसतलें. पयलें आपले दोळ्यांतली पाटी काड, मागीर तुका किस्कूट काडूंक निवळ दिसतलें. आयची दोनी वाचपां आमकां आमचे जिविता वयर शिकवण दितात. आमी दुसऱ्यांक बरी देख दितलीं जाल्यार आमचें जिवीत आमी सारकें नितेर घालूंक जाय. फोटी उलोवप, निर्कुडाय आनी हेर वायट संवयो सोडून बरें जिवीत जिवंक जाय. जशें दुसऱ्यांक आदार करप, मागण्यांक वेळ दिवप आदी. अशे तरेन आमी संवसारी न्हय पूण सर्गीची वाट तयार करतले आनी सोम्याची दोळाय आमचेर उफलावन देंवतली. तर आमी आमकां दिलें कार्य ओळखून जेजूची नीज पाटलादार जावंक प्रोत करुया. मागणें, आयचे दिसाक सोत उलोवंक आनी दुसऱ्यांक आदार करूंक वावरूंक आमचेशी तूं राव जेजू.